बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत याजकांचे नावी मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 29वी तारीख 2009 आणि संध्याकाळच्या 30व्या हप्त्याच्या ब्रेस्तारा दिसा आम्ही आसां. आज आम्ही सा नर्सिसस जेरुसलेमाचो पात्रियार्क हाचे स्मरण करून आसां. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर ताका पुराक जावन आयच्या दिसाचे पयले वाचप आमी आयकुया. हे उतर आयकुच्या खातीर आमकांच आमी तयार करया. आयचे पयले वाचप सा पावलान एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले मिसून काडलां. अध्याय 6 वोळ 10-20 पर्यंत चीत दिवन आमी हे वाचप आयकुया. सांपावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 6 वोळी 10-20 पर्यंत. बाबा भयणीनो, निमाणे एक उतर. सोम्या सोमे रावून तुम्ही बुळवून जायजय. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायजय. देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत वरूंकू तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसजय. आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्ही, अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आनी अधिपती विरोध, अंधकारी संसाराच्या राज्यत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध. देखून तुम्ही देवाचें कवच नेसजय. तो वळो वायट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मनाक मुखार रावूंक तुमी सकतेल्यात. तितलेंच न्ही, आखेर पर्यंत पाटी परतन अशें झुजोंक तुमकां धैर्य मेळटलें. फाटीं सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज. सत जावं तुमचो कमरबांद आनी नीत जावं तुमचें हृदय कवच. समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बात्स तुमच्या पांयांचे मोचे जावं. सदांच भावार्थाची ढाल घेया. तो वळो नसत्या दुस्मानाचे उज्याबाले पालवंक तुमी सकतेल्यात. बाचावेचें देणें तुमचें शिरास्त्राण म्हूण घेया. पवित्र आत्मो दिता तें देणें म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तालवार. तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सर्व संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागोवंक सदांच चलया. दीस आनी रात म्हणले बरी तिरासणेन मागा. देवाच्या मोगा पासत सदांच प्रार्थया. हांव उलयतना फावो ती उतरां देव म्हज्या तोंडांत घालो म्हूण सुवार्थेचो गूट भे आनी भिरान नासतना परगट करचें देणें देव म्हाका लाभो म्हणूय मागा. आतां हांव बंदेन आसां तरी तेच सुवार्थेचो हांव कारभारी पडया. म्हजे जबाबदारे प्रमाणे कसलीय भिरान नासतना हांवें सुवार्ता परगट करीशें मागा. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. भावा आणि भयणीनो, आयच्या पहिल्या वचपांत सा पावलो आमी क्रिस्तांव जावन, जेजूचे शिस जावन, सोम्याचे मणयारी जावन मांडूंक हासच्या एका झुजा विशयांत आमकां तो आपलो अभिप्राय विस्तारून सांगता. He explains a war that is before us. आणि तो स्पष्ट उतरांनी
कितेंच घुसपोड गोंधळ नासतना आमकां सांगता की आमचें झुजू फकत मनशा विरोध न्हय. झुजां भविश्या ह्या संवसारांत आमी पळयलें जाल्यार आमी मनशा विरोध झुजता. अन्य राष्ट्राच्या वा अन्य देशाच्या विरोध चडटाव जावन आमी झुजची पळयल्यांत. चरित्रेंत आमी वाचल्यांत थोडीं झुजां 100 वर्सां म्हणसर एक राष्ट्र आनी एका राष्ट्राचेर झुजून आसलीं. थोडीं झुजां 5 वर्सां, 2 वर्सां, 1 वर्स, हप्ते झुजां जाल्यांत आनी एक राष्ट्र आनी एका राष्ट्राचेर आपलें जैत व्हरूंक पावलां. चरित्रेची पानां आमी उस्तून पळयल्यार कितलीं झुजां ह्या संवसारांत घडल्यांत म्हणून आमकां कळीत जाता. पूण आज सांत पाऊल म्हणटा आमचें झुजू मनशा विरोध न्ही, बगार आमचें झुजू अंतराळार आशिल्ल्या अधिकारी आनी अधिपती विरोध, सांगताच अंधकारी संसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध. एक कश्टांचें झुजू, हार्ड बॅटल आमकां हर एकल्याकी झुजोवंक आसा. आनी हे झुजोले जाल्यार सांत पाऊल आमकां सांगता की देव दिता तें कावच आमी नेसोंक जाय. देवानच दिवचें कावच, दुसरें खंयचेंय आमच्यान नेसोन हें झुजू आमी मांडूंक गेल्यार आमी चलवता. आनी त्या लागून म्हणटा सोम्य सवे रावोन आमी बळवंत जायसय, ताची पदवीदार सकतच आमची सकत जायसय. सोमी नासतना ताची सकत नासतना आमचें हें झुजू जें कितें सांत पाऊल आमचे मुखार दवरता तें जिखूंक सोडून जिखचे विशयांत चिंचे समेत आमच्यान साथ दिना. तितलें कठीण कश्टांचें झूज तें जावन आसा. आनी त्या देखून जशें एक झुजारी झुजाक आपली तयारी करता आसतना ताची हातेरांची जागृतकाय घेता आनी ती हातेरां कशीं बरीं कर नेसता, तशें आमी हर एकल्यांनी ही झुजां हातेरां वापरी जाय आनी आमचें झूज मांडसय. एक सोजेराचें पिंत्रण आमचे मुखार दवरता. मॉडर्न सोजेर न्ही तो, AK-47 काणयो रॉम्सो सोजेर न्ही, बॉम्ब फ्लायट ते दाळा नातिरलें. पूण सांत पाऊलान आमचे मुखार दवरचो एक सोजेर, रोमी सोजेर वा सांत पाऊलाच्या काळार आसो एक सोजेर, जे तो कितें नेसोन आपलें झूज मांडटा तसलेंच आमचें झुजू आमी हर एक वस्तू झुजा हातेर नेसल्यार मात्र आमी झूज मांडूंक शकतल्या म्हणलें सत सांत पाऊल आमचे मुखार दवरता. कसलीं हातेरां देवान आमकां दिवची, कित्याक देवाचेंच कावाचें आमचें जावंक जाय म्हणल्यार सांत पाऊलून एका सोजेराचें विश्लेशण करून विस्तरून आमकां सांगलां आमी कशें एका झुजाक क्रिस्तांवान मांडच्या आतां झुजाक आमी तयार आसूंक जाय. पयल्यान तो म्हणटा सत जावन दी आमचें कमर बांद, नीत आमचें हृदया कावाच. मुखार दिसचे वस्तू ह्यो सत आनी नीत. सताचेर आनी नितीचेर आमी फुडें आसूंक जाय आनी ते मुखार आसूंक जाय. कमर बांद आनी हृदया कावाच. आनी ताचे उपरांत तो म्हणटा सुवार्ता परगट करूंक आसची उर्बा आमचे मोचे. ती उर्बा निवोंक नसो, आळसी जावंक नसो. सदांच ती उर्बा धैर्यान निवणातली उर्बा आमची जावंक जाय. तसले मोचे आमी नेसूंक जाय. बावडताचें ढाळ आमचें जावंक जाय, बावडत गरजेचो. आनी सांत पाऊल म्हणटा दुस्मनाचे भले आमकां त्या दाळा मात्र चलोवंक जातले, उजाबर येतले ते भले, पण केन्ना आमचो बावडत गट आसा ते भले आमी नाश करूंक शकतले. बाचावाचें देणें आमचें शिरस्त्राण आमकां सर्वस्व मेळ्ळां, सोम्यान आमकां दिलां. तें जावन दी आमचें शिरस्त्राण, आमचें हेल्मेट. आनी
देवाचें उतर आमची तलवार. 2 धारींची तलवार आमच्या हातांत आसूंक जाय आनी तें देवाचें उतर खाता, तें बेंडटा, तें नाश करता. थसलें देवाचें उतर जावंक जाय. नाश करता खंयचें? पाड. संवसाराक देवाच्या कुशे विरोध आसलें सगळें नाश करता. थसलें हातीर पाजली 2 धारींची तलवार आमच्या हातांत केदाळाय आसूंक जाय आनी ती जावन आसा देवाचें उतर. असलें एक सोजराचें पिंतरान दिवन आमकां सांव पावलो झुजाक तयार करता. मनशा विरोध न्ही, संवसाराच्या अंधकाराच्या सत्ते विरोध. आनी हें झूज मोगाच्या भाव आनी भयणीनो एका दिसान सोंपना, एका हप्त्यान सोंपना, एका म्हयन्यान, एका वर्सान वा 100 वर्सांनी सोंपना. हें झूज आमी निमाणे घडये पर्यंत झुजोंक आसा. आनी त्या देखून म्हणटा, तुमी पाटीं गुवण आसतना, पाटीं परता नासतना अखेर पर्यंत झुजोंक तुमकां धैर्य जाय. आनी हें धैर्य मोगाच्या भाव आनी भयणीनो दुसऱ्या भागांत तो सांगता मागण्या वरवीं, देवा थंय आनी आमचे ते आसल्या त्या संबंधा वरवीं जाता. आनी तो म्हणटा मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, भोव अर्थाची भविष्य आज आमी नियाळूंक फावो जाल्लें उतरां हीं. सदांच मागणी करून देवाची कुमोक सोदचें प्रयत्न करा. सर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागोंक सदांच चलया. दीस आनी रात म्हणले परी तिरासेनेन मागा, तिरासेनेन मागा. झुजू आमी झुजोन आसाव. केदाळा मुक्त जाता कोण ना, कशें जाता कोण ना म्हणून एंटिसिपेशन करना आमी झुजल्यार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमचे पेशन्स, आमचे तिरासान आमी होगडायली जाल्यार आमी आमची हातेरां देवसराच्या हातांत दिता आनी आमी चलोवंक साध्य आसा. ते देखून तिरासानेन दीस आनी रात म्हणले परी आमी मागोंक जाय. आनी मागतना आमी आमचे खातीरच मात्र मागल्यार पावना. कोण देवाची स्वार्थ प्रगट करता. सांव पावल म्हणटा म्हजे खातीर मागा म्हणटा, म्हळ्यार आमी हर एकल्या खातीर कोण मुखार रावन आमचे मुखेली आसात, देवाचें उतर प्रगट करतात, तांचे खातीर आमी मागोंक जाय. कित्याक तांच्या तोंडा थावन देवाचीच कुशी, देवाचेंच उतर भायर येवंक जाय. सुवार्थचो गुट बे आनी भिरांत नासतना प्रगट करचें देणें तांकां मेळोवंक जाय. आनी त्या खातीर आमी हर एकल्यानी तांचे खातीर मागोवंक जाय. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, एक घडी आमी काल आयकल्ल्या त्या वाचपाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर आमकां कित्या खातीर हें गरजेचें म्हणून कळटा. कालच्या दिसा एफेसराचें पत्र आनी थंयसर अध्याय 2 वळ 19 आनी 20 आनी 2 म्हणसर आमी आयकल्लें. आनी थंयसर सांव पावल म्हणटा, आमी एक बांदाप बांदून आसाव, पवित्र बांदाप, पवित्र मंदिर आमी बांदून आसाव. आनी ह्या बांदपाचो मुल्या फातर जावन आसा जेजू क्रिस्त. हर एका दिसा आमी ह्या बांदपाचें बांदाप मुंदर सुनता आसाव, पूण जेजूचेरच आमी बांदूंक जाय. देवाची कुशी समजून घेवंक आमी बांदूंक जाय. आनी त्या देखून देवाची कुशी समजूं जाय जाल्यार आमी मागणी करूंक जाय म्हणून सांव पावल म्हणटा. आनी हेंच कालच्या दिसाच्या वाचपांत आमी आयकलें. देवाच्या उतरांत वांजेलांत आमी आयकलें. थंयसर जेजू मागणे करूंक म्हूण एक दीस तो दोंगरार चडलो आनी थंयसर सगळी रात ताणें मागणे करून करसिली. सांव पावल आमकां शिकयता, तिरासानेन दीस आनी रात तुमी मागणे करा. तिरासानेन दीस आनी रात म्हणले बरी मागणे करा. आनी हांगासर आमी पळयता सोम्यान सगळी रात ताणें मागणे करूंक करसिली. मोगाचेनो, आमच्या जिवितांत मागण्याची गरज आसा. आमच्या जिवितांत मागण्याची गरज आसा. आमकां कितें जाय म्हूण विचारूंक मात्र न्ही, बगार देवाची कुशी
समजून घेवंक आणि आमचे क्रिस्ती जिवीत घट करूंक एका सोजेरा परी आमी नेसोंक आमकां मागण्याची भोव गरज आसा आणि हे आज जेजूच्या आणि सांत पाऊलच्या जिवितांत आमी शिकता. बंदन तो आसा जाल्यार ताका बेना बेरांत ना, ताका कावजेनी ना, धैर्यान तो देवाचें उतर प्रगट करता, सतक आनी नितीक तो रावता जाल्यार ती सकत मागण्या वरवीं देवाच्या उतराच्या नियाळा वरवीं ताका मेळ्ळ्या म्हणून चिंतलें जाल्यार सूख जावचें ना. तर मगाच्या भावान बेनिनो, आयच्या दिसाचो हो नियाळ करता आसतना आमचें वैयक्तीक जिवीत, आमच्या कुटुंबाचें जिवीत आमी इल्लें व्हरोन पळोवया. सांत पाऊलान सांगल्लीं ती हातेरां आमचे लागीं आसा की, सत आमच्या जिवितांत आसा की, नितीक उलोवंक आमकां धैर्य आसा की, स्वता प्रगट करची उर्बा आशा आमचे लागीं आजुनी आसा, वा केदाळागीर निवणू निर्पाटती जाल्या. बवाडताचें ढाळ आमच्या हातांत आसा की, बाच्याबाचें शिरस्त्राण आमी नेसल्यांक की, देवाच्या उतराची जानवाय आमकां कितली आसा. आमची तलवार येदोळसू बड्ड जाल्या गी, मुंडो जाल्या गी, त्या तलवार धार आसा गी, वा देवाचें उतर कोणशाक पडलां. कोण याळ आमी करया आनी आज जावन परत्यान सोम्याचे सोजेर जावचे प्रयत्न करया. उडास दवरया. आमच्या क्रिस्माच्या दिसा आमकां क्रिस्तचे सोजेर जावन सोम्यान आपोवन दिला, मागला. वी आर कॉल्ड टू बी सोल्जर्स ऑफ क्रायस्ट. सोम्याचे सैनीक आमी जावन आसा. झुजांत धांवचे न्ही, दुस्मानांक पडयतना फाटीं गोवणू धांवचे न्ही, वांसून उरल्यार भीक मागून म्हणी खाता म्हणून धांवचे न्ही. भगार सोम्याक हांव साक्ष दिता, सोम्याच्या उतराक हांव साक्ष दिता, सताक नितीक हांव रावता म्हणले सोजेर धैर्याचे आमी जावंक जाय. सोमी आमच्या सांगात आसा, धैर्य दिता, सकत दिता, बोड दिता आणि ताच्या नांवान आमी झुजल्यार खंडीत जावन आमी जिखतल्या. हे झुजोवंक गरजेची कृपा आणि आदार आमी सोम्यातान मागया. पवन आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपाचो विशय आयच्या किर्तनांत मुंदरून वेता. आनी किर्तन 140 वळी 1-2 उपरांत 9-10. देवाक भद्रस्थान, म्हजो रक्षक, म्हजें ढाल, म्हजो आसरो, म्हजें कोटें, म्हजें खडाप अशें उलो करता. झुजांत वा झुजाच्या सन्निवेशांत आयकूंक मेळचे सोबदो हे. तर किर्तनकार कितें सांगूंक आशेता, कोण देवाचेर पातयेवन चलता, कोण देवाच्या सत्तेचेर हुंदून ह्या संवसारी अधिपत्या विरोध झुजता, तांकां देवाचें रक्षण सदांच आसा. तर आमच्या झुजांत देवाची सकत आनी मजत मागून किर्तनकारा सांगता हे मागणें आमी आतां म्हणया. श्लोक. मुझे कडाप जावन असलेलो देव सदैव जावं. मुझे कडाप जावन असलेलो देव सदैव जावं. सदैव जावं देव मुझे कडाप, तो म्हज्या बावळ्यांक झुजा विद्या, म्हज्या हातांत लढायेची तरबेती दिता. मुझे कडाप जावन असलेलो देव सदैव जावं. तो म्हजो मोग, मुझें कोटें, मुझें भद्रस्थान, म्हजो रक्षक, मुझें डाल, म्हजो आसरो. तोच म्हज्या लोकांक म्हजे राजवडकेकाल दवरता. मुझे कडाप जावन असलेलो देव सदैव जावं. तुज्या मानाक देवा एक नवें गीत गाता. 10 सरयेंचे किन्नरेचेर तुका वंदिता. तुंच राजाक जैत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक तलवारींतलो निवार लाय.
मुझे कडप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. मगाच्या भावा आणि बहिणी आज ब्रेस्तार जावन आसा. बळो जिजूक मान करून ताचो आशिर्वाद मागचो दीस जावन आसा. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. बळो जिजू आमच्या आदारा येऊन दी म्हणून मागया. आज प्रत्येक जावन मागे आमी आमचेच पासवतो. आमकां असक्त जावन आसल्यारय ताणें दिसला. आमच्या सत्तेचेर, आमच्या बुदवंतकायेचेर, आमच्या तालांच्या पत्यम न्ही बगार आमचेर ताका आसच्या त्या बरवशान फातयेन ताणें आमकां विसलां ताचे सोजे आसा. पूण आमी कशें आसा मागीर आमी सोमया लागीं क्रिस्ताचे खरे शख्स जावन क्रिस्ताचे खरे सोजेर जावन सोम्याचे झुजू मुंदरसून वरूंक संसाराच्या सर्व अंधकाराच्या सत्ते विरोध झुजोंक तो आमकां आदार आनी कृपा बळो जेजू दिवन दी म्हूण मागया. आमच्याच कुटुंबा खातीर मागया. सुमेन सांगले प्रमाणे संपावलूच्या उतरा प्रमाणे दीस आनी रात मागण्यांत करसूंक मागण्याचे कुटाम बांदून हाडूंक सोम्याची खुशी आमच्या कुटुंबांत जाणा जावंक तो आमकां आदार आनी कृपा दिवन दी म्हूण मागया. सांगत आस ह्या दिसांनी आमी कश्टून आसा. कोरोना पिडेन आमची जिवीत अस्तव्यस्त जाला. बेगीनच ह्या पिडेक एक वॅक्सिन येवं दी आनी आमकां संतोषान जिवंक तो सुबाळो जेजू आदार आनी कृपा दिवन दी म्हूण आमचे मागणे जावं दी. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जल्म दिवस आचरण करच्या सुमेस्ताचो आमी उडास काडून तुमकां ह्या दिसाचे शुभाशय पाठयतां.
धन्य देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता प्रतीक जावन प्रीतम पिरेरा कोप्पातावन दीक्षित लोबो फार्लातावन ग्रेसी मारिया डिक्रूज मूडबिद्रे आतां दुबय तावन एवरेल फर्नांडीस बेंगलोर तावन सिम्सन क्रिस्टी बेंगलोर तावन मर्विन लुईस दुबय तावन सॅन्ड्रा सांगतीस दोंबिविली आतां केरळा तावन तुमकां सुमेस्तांक परत्यान एक पोटी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.